मुखार गोंय आमचे माणकुले अशें आमी म्हणटात, पूण ह्या माणकुल्या गोंयांत खुबशे सण परब जे आसा ते आमी मनोवपा खातीर फाटीं फुडें जातात वा मनयतात अशें आमी. जरी तरी हो कोरोना येवं नाजाल्यार आनीक कितेंय येवं, आमकां शिगमो, फेस्तां, होळी हे ते सगळे जायच जाय, हय काय ना? तर हांगासर हे कवितेन तिची कविता आसा तीच म्हजी होळी. हातून तिणें सुंदर अशें गांवांत होळयेचें वर्णन, म्हणजे ही वर्णनात्मक अशी कविता अशें हांव मानतां. आनी तातूंत तिणें सुंदर अशें होळये रातीचें वर्णन केल्लें आसा. हांव एक 12वीच्या पाठ्यपुस्तकांत सुद्दां एक होळी म्हणून कविता आसा. ती जेन्ना होळये बद्दल हांव म्हज्या विद्यार्थ्यांक विचारता की तुमकां होळी म्हटल्यार कितें कळटा, ती सरळ सांगता मीन्स कलरफूल, कलर लायता पळय ती होळी. पूण प्रत्यक्षांत होळी कितें आसता ही खुबशे वेळा आमच्या विद्यार्थ्यांक न्हय तर इवन व्हडल्या लोकांक सुद्दां खबर आसना. कारण थोड्या गांवांनी वा थोड्या शहरांतल्या लोकांक ही गजाल खबरूच नासता. तर हे सुंदर अशे कवितेन हीच म्हजी होळी हे कवितेन ती म्हणटा, तीच म्हजी होळी. रंगरंगयाळ्या कपड्यांनी, तरेकवार रुपड्यांनी म्हज्या गांवची शीम सजता तेन्ना म्हजी होळी रंगता. शिगम्याच्या खेळा मांडार ढोल ताशे झांज वाजता, घुमचे कट्टर घुमच्या तालार जाणटे तेन्ना नेणटे जातात तेन्ना म्हजी होळी रंगता. ओसय ओसय शबय शबयच्या तालार तळी म्हज्या मनांत फुलोर धरून नाचता तेन्नाच म्हजी होळी रंगता. म्हजी होळी म्हटल्यार न्हय रंग, न्हय पिचकारी, आमचे संस्कृतायेच्या दायजाची शिदोरी. जाणट्या रक्तांक नीट हाडपी, तरणाट्या रक्तांक जागे करपी, दुस्मानाकूय एकठांय हाडपी ही शिगम्याची तळी, तीच म्हजी होळी. तर अशे तरेन गांवांतले तुमकां सुरवातेकूच सांगलां हांवें, तिच्या कवितेनी गांवपण दिसता, संस्कृती आमची ताजी तटतटीत दिसता. तर ही एक बेस बरें उदाहरण अशें हांव मानतां. तशेंच तरेन तिच्यो कांय मोगाच्योय कविता आसा आनी ह्यो मोगाच्यो कविता व्यक्त करपी ह्या पासवर्डांतूय आमकां कविता दिश्टी पडटा. ती म्हणटा की मोगाचो सांगात जर आमच्या बरोबर आसत जाल्यार आयुश्याच्यो सगळ्यो गजाली आमच्या खातीर सोप्यो जाता. आनी तेच मनांतले उतफर्के ती आमकां तुजे वांगडा चलतना हे कवितेन सांगता. तुजे वांगडा चलतना हांव वादळाकूय भियेना, तूं नाचतना मात पानूय हाल्ल्यार कच्च जाता. तुजे वांगडा चलतना मनाक लागता मळब पिशे, तूं म्हऱ्यांत नाचतना दर्याची ल्हाराय लागीं येनात. तुजे वांगडा चलतना पयसुल्ली वाट लागींच दिसता, तूं नाचतना मात लागचीच वाट याद उरना. तुजे वांगडा चलतना जिणेक आसचो न्हय अंत, तूं नाचतना मात जिणेक उरचो ना अर्थ. अशे तरेन ही सुंदर अशी तिची मोग कविता आसा. तातूंत भितर तिणेन सुंदर म्हणजे तुमकां सांगलां तशें की हे कवितेन सांगात म्हणजे आयज काल हो सांगात कितलो गरजेचो आसा हे आमकां कवितेंतल्यान कळटा. तशेंच तरेन एक ल्हानशें कवन आसा. तातूंत भितर ती आतांचे जे मोग आसा पळय, आधुनीक अशे मोग, तातूंत भितर ती सांगता कविता तुज्यो म्हाज्यो ल्हानशी कवनुलां कशी आसा भितर. ओके, तातूंत ती म्हणटा मोबायला वयल्यान मोग करून आतां मोगूय जाला मोबायल. मोबायला वयल्यान मोग करून आतां मोगूय जाला मोबायल. आयज हो नंबर फाल्यां दुसरो नंबर. म्हणजे हास्य जे आसा ते दिसता, पूण तातूंतल्यानूय कितली सुंदर अशी मेसेज जी आसा ती कवयित्रीन हांगासर आमच्या मुखार दवरल्या. तिच्यो मोगाच्यो आनीकूय कांय कविता आसात. तुजी उतरां, पिशेपणां, बंद दार ह्योय कांय मोग कविता आसात. समाजा खातीर खूब कितें करपाची तिची इच्छा आसाच. तिका दिसता की फक्त कविता बरयले जावं फक्त आपल्या मनांतले उतफर्के पानार हाडले म्हूण जायना. समाजा खातीरूय आपूण कितें तरी करपाक जाय अशें तिका
खूप वेळा दिसता आणि ती आपल्या कवितेच्या माध्यमातल्यान ती ते सगळे मांडता. तिका दिसता की आपुणूय जादूगर जावची आणि समाजात कितें तरी करून वयचे. आणि जादू हे कवितेन तिने आपल्या मनाचे उस्फर्के समाजा खातीर कितें तरी करपाची जी तिची जिद्द आसा, इच्छा आसा ती तिने हे कवितेतल्या आमच्या मुखार पितारल्या. ती म्हणटा, भुरगेपणांत म्हाका जादू खूब आवडटालो आणि तो करपी जादूगरूय बी. कितल्या भावार्थान हांव दवरताले विश्वास. सगळ्या गजालींचेर सहज लेसाचे जाताले सुकणे आणि सुकण्याची फुला. मोठ्याचो जातालो बारीक आणि बारकाचो मोठो. आता केन्नाय दिसता हांवें जादवान नाच जावचे आणि पूत जावन करची सेवा जाणट्या आवय बापायची, जी रावतात एकली एकसुरी वाट पळयत आपल्या भुरग्यांची. केन्नाय दिसता जावची जावय बोमली पेकूंक नाशिल्ल्या त्या अनाथ भुरग्यांची, जाका सोडून दिला उश्ट्या वाऱ्यार वेंगे घेवचे वेंगे आवयचे मायेन आणि पळयत रावचे ताच्या तोंडावयल्यो हिमती आनी आशे. अशे तरेन खुबश्यो आनीकूय तिका दिसता की कोणाचे तरी आवयचे गर्भ जे आसा तातूंतले भुरगे जावचे अशी तिची इच्छा ह्या कवितेंतल्यान आमकां दिसून येता. आणि निमाणे कडेन ती म्हणटा, नोकरी नाशिल्ल्याक नोकरी नाशिल्ल्याक दिवची नोकरी आणि पोटाक नाशिल्ल्याक भाकरी. घर नाशिल्ल्याक मेळचे घर आणि गरिबांक आदार. आनीकूय खुबश्यो गजाली जादवान जावं येता जर कोणूय म्हाका म्हज्या भुरगेपणान पावयता. शाली बद्दल सांगता आसतना हे घर कोणाले ते आमकां तिचे कवितेंतल्यान कळटा. ती म्हणटा, एक मिनिट, हे परिस्थितीत म्हणजे शाली कशें घर सांबाळटा ती घराक दाराक नासतना सुद्धा ते आमकां कळटा. ती म्हणटा, हे म्हजें घर, हातून हांव, म्हजो घोव, आमची दोगां भुरगीं, पोरसांत झाडावाली आणि हय एक शाली. म्हजें घर सुंदर सजयल्लें, घासून पुसून चकचकीत केल्लें. सकाळची 8 ते रातची 8 म्हटल्यार आख्खो दीस हांव घरा भायर कामाचो काडीत किस, घरा भितर शाली. शाली घर सांबाळटा, भुरग्यांक न्हाणयता, खावयता, जेवयता, कपड्यांक पेर्र मारता, टिफिनां भरता, शाळेक व्हरता, हाडटा, घासता, पुसता, शिंता, कातता, उमळटा, नुस्तें उजरायता. घरान कितें जाय नाका शालीच पळयता. कितें शेणलें शालीक विचार, कितें लुटलें शालीक सांग. शाली, नाल्ल सोंपल्यात, शाली चावी खंय आसा, शाली पंचांग केन्ना, शाली पंचम केन्ना, शाली भुरग्यांक वखद दिलें, शाली हो पणस रसाळ काय कापो. सगळ्या प्रश्नांक शाली कडेन उपाय आनी जापो. तर कशे तरेन सुंदर पळय शाली बद्दल बरयला. आणि निम्माणे कडेन हे शाली सगळे घरातले काम करताय बीन आणि जेन्ना ती बायल घरा कडेन आसता तेन्ना शालीचो शीण जो आसा तो कमी जायना. आणि ती निमाणे कडेन म्हणटा, शाली तापना पूण केन्ना केन्नाय फुगले बगर रावना. गॅसार चायेचें उदक सळसळटा आणि हांव अर्दवर फोनार खळखळटा. फोनाच्या बिलाचो ताका हुस्को, हांव गॅस वाट लायता, कामाक वचपाक धांवपळ करता. शालीच्या फुगपाची कारणां अनेक आणि म्हजे मुखार प्रश्न एक, हे घर कोणाचें, घरान हांव किणाचें. तर काम करपी हय मॅडमीन सांगले शाली कोण ते, शालीची वळखूय करून दिली तिणें. हांगासर आमकां कळटा की पळयात कामान जेन्ना ही बायल इतले लागीं ते सगळें घर सांबाळटा आणि खरें म्हटल्यार केन्ना केन्ना ही कामाक आसल्या कारणान पुराय घर तांचेर पातयेवन आमी आमचें काम करपाक वता आणि मागीर प्रश्न पडटा, अरे बाबा हे घर आपलें काय आनी कोणाचें. कळ्ळें? तशे तरेन हांव नको म्हाजो टायम चड जाता जाल्यार एक मे बी 5 मिनटां घेता हांव लास्ट अशें आणि मागीर सोंपयता.
तर पुढे आणखी एक जो विषय सुंदर जो विषय आमका जाणून येता त्याचे ह्या अस्मितेबद्दल कविता मागीर हांव आनी एक दोन एक कवितेबद्दल सांगल्या उपरांत घेता. तो आणि ती आनीक एक सुंदर कविता म्हाका खूप आवडली. तातूंत भितर तिणेन दादल्याचो आनी बायलेचो फरक आमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला. म्हणजे ती केल्यार कितें आनी दादल्यान केल्यार कशे चेंजीस. आता आमी म्हणटात की सगळे इक्वल जावपाक जाय, सगळे समान जावपाक जाय, पूण तो फरक गांवांनी आसा आनी तिच्या कवितेनूय आमकां दिश्टी पडटा. ती म्हणटा, ताणें 4 दुखां गळयल्यार लेगीत लोकांक चर्र जाता. तिचे रडप सच्चेच जाला अशे लोक कित्याक म्हणटात? तो खूब उलयल्यार तो सोशल, ती खूब उलयल्यार ती फॉरवर्ड. तो उसरा येता ताका ओव्हरटायम करचो पडटा. ती उसरा येता रातची खंय हाडटा समजना. तो तापल्यार तो दादलो, ती तापल्यार ती सुबेज. तो गेलो कपलाचो कुकूम गेलो, गळ्यातलो मणी गेलो, माथ्यातली फुलां गेली. ती गेली ताच्या हातातली मुदी गेली ना. म्हणजे विरोध म्हणजे दोन दोन समाजातल्या दोन पात्रां मदीं हांगासर तिणें भाष्य केल्या. म्हणजे कितले पटींनी तिणें सांगले की कितले आमी म्हटले की इक्वल इक्वल जाल्यार कशे तरेन समाजान तांकां तांचो स्वभाव बांदून दवरला हें आमकां हे कवितेंतल्यान कळटा. तशेंच तरेन आनीक एक तिची सुंदर कविता, एक्चुअली ती कविता जी आसा ती हांवें चित्रंगी मेळाव्याकूय आयकली आनी कविता संमेलनाकूय आयकलेली. हांव नको तुमी सुद्दां ती खूब जाणांनी आयकल्याच आसतली. यो दिसा भर पटा, सॉरी यो दिसा भर पोटा. खुबश्या जाणांनी आयकली आसतली. मे बी ती कविता तिच्या सारकी म्हाका वाचपाक जावची ना, पूण बारीकसो यत्न करता. तेतून भितर सुंदर अशी मध्यम वर्गीय कुटुंबाची परिस्थिती तिणें सांगपाचो प्रयत्न केला. कशे तरेन 1 तारीख जाल्या उपरांत खास करून म्हजी सुद्दां तीच परिस्थिती जाता. 1 तारीख जाली काय हांव राणी आनी मागीर जेन्ना 30 तारीख येता येता कितलें टेन्शन जाता तें हांवूय म्हाकाय खबर आसा. तर यो दिसा भर पोटा ही कविता आसा. ती म्हणटा, यो दिसा भर पोटा म्हयन्याच्या निमणे दिसा कटा कटा. 1 तारखेक चिकन मटन, 5 तारखेक कुल्ल्यो विसवण, 10 तारखेक पापलेटा, 11 तारखेक कुल्ल्यो वेल्ल्यो, 15 तारखेक बांगड्या ताल्ल्यो, 20 तारखेक तिसऱ्यो सुंगटां, 21 तारखेक करमट भोपशे, 25 तारखेक बुराटे चलता, 30 तारखेक सुकी सुंगटां. यो रे दिसा भर रे पोटा म्हयन्याच्या निमण्या दिसा कटा कटा. तर खुबश्या जाणांगेर अशी परिस्थिती जाता आसतली. हांगा पळयात नुस्त्या बद्दल तिणें कितली म्हायती दिल्या. नुस्तें कशे तरेन तांची डिग्री सुद्दां जी आसा ती देंवयली आमकां हे कवितेंतल्यान जाणवता. म्हणजे निमाणे कडेन आमकां त्या सुक्या सुंगटा कडेन वचचें पडटा हाची आमकां जाणविकाय करून दिवपी ही मध्यमवर्गीय लोकांचे कितें म्हणुया भावना म्हणजे तांच्या परिस्थिती कशी आसता ती दाखोवपी ही सुंदर अशी कविता. तशेंच म्हाका सुटी जाय ही एक कविता आमच्या सारकिली जी कोण कामाक वता ताच्या म्हणजे तांच्या खातीर खूब अशी लागचिल्ली अशी कविता हांव म्हणन. आनी ही कविताय बीन हांवें तिच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ली आनी सुंदर रितीन तिणेन बरयला. कवितेन परत तुमकां सांगल्या तशें तिच्यो कविता सामक्यो साद्यो पूण सामक्यो मनाक सामक्यो पिशे करून उडयता पळय ती. आनी घरातलें काम करून घरा भायर जेन्ना वचून तिका काम करचें पडटा आनी तें जिस्त हे कवितेन कशें सुंदर रितीन कवयित्रीन बरयल्या. ती म्हणटा, म्हाका सुटी जाय ही कविता. सकाळी उठून च्या कर, चपाते वांगडा भाजी कर, बेगीन कर भुरग्यांची करानाय. म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय. कातूंक बस, शिनूंक बस. मदींच उठून कुकर लाय, मशीन लाय, मिक्सर लाय. बेगीन नुस्तें उजराय. म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय. रान वाड उश्टी काड, बाजारांत वचून नुस्तें हाड. केन्ना सुट्टली काय ही म्हज्या हातांतली दाय. म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय. तेल आसा, तूप ना. च्या आसा, साकर ना, तांदूळ आसा, नाल्ल ना.
हळद आसा मिरसांग ना, हे जाय ते जायची परवड केन्ना सोंपतली काय? म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय. मातसो वेळ मेळ्ळो म्हण पेन कागद हातान घेता. कोनशांची सान्न पळयत मुमुरक्यांनी कुणायता. सान्नीचे आनी म्हजे नाते केन्ना तुटतले काय? म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय. फेर्र मार गिजर लाय ओली मदींच सुकत घाल. फोन वाजलो घेतला मात हेवटेन दूध ओतूंक जाय. म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय. 2 मिनटांनी न्हावून घे, 5 मिनटांनी भायर सर. घडयाळीच्या काट्याक पळयत जोत्या भितर रिगय पांय. म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय. तर अशे तरेन 2 मिनटां म्हणजे सगळें काम करून घरा वचपाच्या वेळाचेर कितले फास्ट सगळें करपाक जाय हे आमकां हे कवितेंतल्यान सामकें कळटा. कारण निमाणे कडेन ती म्हणटा 2 मिनटांनी तूं न्हावून घे, 5 मिनटांनी भायर सर. आनी मागीर घडयाळी कडेन पळय पळय चल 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 बेगीन बेगीन एकदाचें चप्पल घाल आनी एकदाचें कामाक चल. आनी मागीर म्हाका सुटी जाय, म्हाका सुटी जाय अशी ही सुंदर अशी कवितेची कविता. तशेंच दफ्तर आनी पाटी ही बी कविता तिची कामाक वचपी बायलांची वेदना सांगपी अशी कविता आसा. आनी निमाणे कडेन हांव 1-2 स्किप करता. निमाणे कडेन हांव म्हणटा एक शुभंकरोती कविता म्हाका एक तशी आवडली. कारण निमाणे सोंपयता सोंपयता ही शुभंकरोती जी आसा म्हणजे 3 जाल्यार अशें समजुया आनी मागीर पासवर्डान आमची रात करुया आनी ह्या पुराय पुस्तकाचें विवेचन जें आसा तें मागीर हांव सोंपयता. तर शुभंकरोती कवितेन आयची परिस्थिती तिणेन दाखोवपाचो प्रयत्न केला. आयज क्योंकि सास भी कभी बहू थी, जावं आई कुठे काय करते, जावं आमची कोणती स्टार प्लस वयली अनुपमा. सो हे सगळ्या हाका लागून आमी कशे तरेन आमचे नाते जे आसा ते चेंज जावपाक लागले ते दिसता. कशे तरेन जे संस्कृती आसली स जाल्या उपरांत अमकें करपाक जाय अमकें 7च्या आत घरात अशें म्हणटाली पळय तशे तरेन हे कवितेन तिणेन दाखोवन दिल्लें आसा. ती म्हणटा आता तिनसांचो दर एकली दिवो आपल्याक जाय तेन्ना पेटयता. टीव्हीचो बटन मात त्याच वेळात विसरनासतना लायता. आता दर एका घरातली सांजूच जाल्यार सामकी मोनी. माय सून एकठांय बसून पळयतात घराघरातली काणी. भुरगीं बाळां येतली केन्ना कोणाकूच पडिल्लें ना. हे पिळगेचे फुडें कितें जाणट्याकूय पर्वा ना. जागतिकीच्या कारणाच्या नांवान तरणाटो इबाडत चल्ला. पुस्तकांतल्या गांधी परस सिनेमांतलो गांधी आवडूंक लागला. तर अशे तरेन ही शुभंकरोती ही कविता तिची एक म्हणजे परिस्थिती सत्य परिस्थिती ती आमकां सांगता. आनी सोंपयता आसतना तिचो पासवर्ड ह्या कविते बद्दल मुद्दम उलयनशें दिसता. तिची ही कविता जी आसा आयकल्या उपरांत अजून मेरेन जे सगळे गुण हांवें तुमकां सांगले म्हणजे कशे तरेन तिच्यो कविता सामक्यो प्रत्यक्ष दोळ्या मुखार दिसता जावं तिच्यो सोंप्यो समजुपा खातीर गांवपण दिसता वा आपलेपण दिसता. जावं गांवांतली परिस्थिती समाजाचो हारसो हे सगळे जे आसा ते तिका ते ह्या पासवर्ड कवितेंतल्यान आमकां दिसून येता. हे पासवर्ड कवितेंत एक पूत आनी आवयचो संवादाच्या संदर्भातल्या म्हणजे संवाद कशे तरेन आसा तो कवितेंतल्यान तिणें मांडपाचो प्रयत्न केला. आनी ती आपल्या ल्हानपणांतल्यो गजाली याद करता. मुखावयलो हुस्कोय तिका जाता ते आमकां ह्या कवितेंतल्यान मांडपाचो तिचो प्रयत्न आसा. तिका आपल्या पुता बरोबर रावपाची इच्छा आसा तिका रावपाक जाय आनी ताका लागून तिच्या मनाच्या काळजाचे पासवर्ड ती मागता. आनी कशे तरेन मागता वा कितें सांगपाक सोदता ही तिची निमाणी जी आसा ह्या पुस्तकांतली पासवर्ड पुस्तकांतली कविता आयकात. तूं चल्लो वच, हांव तुका राव म्हणचें ना, पूण वचचे पयलीं एक वर भर तरी पोटभर उलय मरे पापया. अशें कितें आसा त्या कंप्युटरान जे म्हजे कडेन ना. तो तुका व्हरता आसत संवसाराच्या ह्या पोता वयल्यान त्या पोतार खिणा भितर. म्हज्या पुता कंप्युटरा वयलो संवसार म्हटल्यार संवसार न्हय. खरो संवसार तुका आतां कळटलो.
तू आता घराभायर पाय दवरतलो तेन्ना. हाली तुजे मांडयेर सदांच लॅपटॉप. जशें हांवूय बसतालें रे तुका लॅपटॉप कसो मांडयेर घेवन वरांची वरां. म्हणजे पयलींची तिका याद जाता आनी ती हें म्हणटा. आतां गरज नासतना म्हाका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को मेळटली काय तांकां मांडी तुमची. म्हणजे आयज परिस्थिती पळयात, लॅपटॉप लॅपटॉप लॅपटॉप. सो तिका हुस्को जाला, फुडाराचो हुस्को. खऱ्यांनीच ह्या मांडयेर लॅपटॉपांनी जागो घेतला काय हो प्रश्न तिका पडटा. खऱ्यांनीच तूं आतां व्हडलो जाला. आतां तुज्या केंसारूय हात भोंवडायल्लो तुका आवडना. तुजे केंस रोखडेच इबाडटात. तुजेर तापिल्लेय तुका आवडना. तूं रोखडोच फुर्र जाता. तूं वच. हांव तुका राव म्हणचें ना. पूण वतना तुजो पासवर्ड मात दिवन वच. केन्नाय म्हाका दिसलें जाल्यार तुज्या काळजान भितर रिगपाक तुज्या मनाचो ठाव घेवंक दितलो मरे तुजो पासवर्ड. अशें म्हणून ही पासवर्ड जी आसा ह्या पुस्तकाचेर हांवें थोडे म्हजे विचार मांडपाचो प्रयत्न केला. आशा करता की तुमकां सगळ्यांक आवडलें आसतलें. आनी खास करून आमची जी कवयित्री आसा मॅडम नूतन साखरदांडे हिंकाय कविता म्हणजे हांवें जें विवेचन केलां तें तुमकां आवडलें आसतलें अशें म्हणून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. भौमानिस्त नम्रता मुपकार पेडणेकर, तुमचें विवेचन खऱ्यांनीच सुंदर अशे रितीन जालें. विवेचन आयकता आसतना, पुस्तकाची मोलावणी करता आसतना फाटल्या 5 वर्सांनी तुमच्या लेक्चरांक बसपाची जी आमची उमळशीक आसताली ती जागी जाली. त्याच लेक्चरान, त्याच वर्गान, त्या तासान बसून आमी तुमची लेक्चरां आयकतात, तुमचो वर्ग एटेंड करतात, अशे तरेची भावना आमचे मदीं निर्माण जाली. चॅट बॉक्सान पळयलें तुमी म्हणलें तशेंच लेखिका जी आसा भौमानिस्त नूतन साखरदांडे हांच्या पासवर्ड कविता झेल्यांतलो पासवर्ड तुमकां बेस बरे तरेन जमला, तो तुमकां कळ्ळा आनी तांच्यो कविता तुमी तितल्याच सखोल अभ्यासांतल्यान समजून घेतल्यात हाका त्योय सहमत आसा हें तांच्या कमेंट्स वाचून तुमकां कळ्ळाच आसतलें. जायत्या जाणांनी बाय प्रणिता रेडकर आनी भौमानिस्त नम्रता मुपकार पेडणेकर हांच्यो उलोवपाची तुस्त अपुरबाय केल्या. आनी आयची ही कार्यावळ हांगासर सोंपता आसतना सगळ्यांत पयलीं हांव उपकाराच्या उलोवपाक सुरवात करता आसतना तांकां दोगांयकूय म्हळ्यारूच आमच्या दोनाय उलोवप्यांक भौमानिस्त प्रणिता रेडकर आनी भौमानिस्त नम्रता मुपकार पेडणेकर हांकां मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा. निश्चितच दोनाय लेखकांक तुमचें विवेचन भावलां आसतलें, तें तुमकां दिसूनय येता. आनी अशे तरेची विवेचनां, अशे तरेचे वाचनांतल्यान आमकां कितें तरी साहित्यिकांक, नवसाहित्यिकांक, नववाचकांक तुमी सतत दीत रावचे अशे तरेची तुमचे कडल्यानूय अपेक्षा आसा. ही आयची ही कार्यावळ समर्थपणान पुराय करपाक जाणी आमकां मदत केल्या, खास करून केंद्राची अध्यक्ष भौमानिस्त अपर्णा गारुडी, सचीव भौमानिस्त काश्मीरी पावसकर आनी केंद्राचे हेर वांगडी, तशेंच जमिल्ले सगळे शिक्षक वर्ग, साहित्यीक, विद्यार्थी वर्ग हांकां सगळ्यांक हांव सल्लागार ह्या नात्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी अशेंच केंद्राच्या दरेका कार्यावळीक तुमचो हातभार लावचो, आमच्या केंद्रांत तुमचो पालो असोच मेळत रावचो अशी अपेक्षा करता. आनी आयची ही कार्यावळ हांगासरूच सोंपता अशें जाहीर करता. तुमकां सगळ्यांक आयची ही कार्यावळीन भाग घेतिल्ले खातीर देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक बरी रात आवडेता.